इशू आसा इम्पॉर्टंट हांव एक मानून घेता आनी तेंचे हांवें आयकून घेतल्यार आमचे टॅक्सीकार भाव सगळे गोंयकार हे बिजनसान आसा आनी तेंचे ज्यो अडचण्यो आसा तेणी त्यो आमचे फुडें मांडलेल्यो आसा. हांवें तेंचे आयकून घेतलां आनी तेंकां आश्वासन इतलें दिलां की आमी परत एक दुसरी मिटींग आपयतले आनी ते दुसरे मिटींग आपयता म्हणल्यार तेंचे जे जे डिमांड आसा तेंचे जे जे प्रॉब्लेम आसा तेंकां ऑटोमॅटीक दिसतले की हे सॉल्व जाले म्हूण. आतां हेजे आदी हांव मुद्दम सांगता तेंकां पेंडेमीक टायमार तेंचो एक डिमांड आसलो की आमी हे वेव करचे म्हूण टॅक्स वेदर फस्ट पयली ओली पेनल्टी वेव करपाक गेली मागीर टॅक्सूय आमी वेव केले. आतां तेंचे हे आसा की तेंचे बिजनस रेड्यूस जायत वयता आनी तेका कारण आसा आनी ते गोंयकार हे बिजनसान हे वेवसायान पयलींसून आसात. कशें तेंकां कायम दवरपाचे, कशें ट्युरिस्टांकूय सोंपेपण मेळपाचें ते आमी डिस्कस केल्ले आसा. आनी हितून मेन विशय म्हणल्यार एक मिटर बसोवपाचो हायकोर्टान आदेश दिल्लो आसा मिटर बसोवपाक. ते मिटर बसोवपाक रेडी आसा पूण मिटर बसयतना तेंकां दुसरो कितें दुसरे वेगळे वेगळे इशूचो तेंकां सुदारला जाल्लो जाय. आमी मान्य केलां की हे तेंचे डिमांड सादारणपणे जेन्युईन आसा आनी ते जेन्युईन डिमांड आसा म्हूण सरकार ते कन्सिडर करून कशें ते पयस करपाचे ते पयस करतले आनी हे टॅक्सी बिजनस जे तेंचे हातीन उरपा जाय आनी तेंकां बरेंपण मेळपा जाय ते मेळटले. पूण एक मिटिंगान सगळें सॉल्व जायना. हांवें तेंकां सांगलां आनी एक मिटींग जाय पडटली, ते मिटींग सीएमा कडेन टायम घेवन हांव तुमकां मेळटलो. जशें हांवें सांगलां गोवा मायल्स आसून दी बाकीचे प्रस्न आसून दी हे प्रस्न आसतलेच. सो तेजे योग्य कितें जे डिसिजन तेंचे वतान कितें घेवपाचे ते हो गोंयकारांक आनी ट्युरिस्टांक जे बरें पडटा ते आमी डिसिजन घेतले. युनिफॉर्म टॅक्स आसतले, सगळे फीज आसतले फॉर मायल्स एंड फॉर दीस ऑल्सो. म्हाका डिटेल्सांक वचपाक लायनाका पूण एक हांव सांगता एकदां मिटर बसयल म्हणटच सगळ्यांकूच मिटर बसयचो पडटलो आनी जे रेट आसतलो तो सगळ्यांक एक आसतलो तितून वेगळे वेगळेपणान रेट घेवपाक मेळपा ना. इतलेच हांव कितलो टायम लागपाक शकता मिटर इम्प्लिमेंट करपाक? आमी जाता तितले बेगीन इम्प्लिमेंट करतले पूण पयली सेकेंड मिटींग तरी तेंकडे जावं दी तेंचे बरोबर. ती मिटींग हांव जाता तितले बेगीन करपाक प्रयत्न करतलो. सर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट एप करपाक जाय आशिल्ले टॅक्सीकारां खातीर, ते जालो पळय ते हांव हे टायमार हांव कांय आन्सर करपा ना आनी आमी एप करपाचेय बीन ना. ते आमी टॅक्सीवाल्यांच्या हातीन दवरतले. Okay. Sir, last time when the rate has been notified of the private taxi, taxi rates, can they revise? See, uttar sagla tumka te disa dita. Okay. I don't want to spoil a nice situation where it has been very cordial and we want to solve the issues. Okay, second issue is traffic fine, new fines. Jo last cabinet age and mai jo pass up pavlo na. ट्रॅफिक न्यू फायन्स होय. सो हे न्यू मोटर वेहिकल एक्ट केन्ना आमी डिसायड करता इम्प्लिमेंट करपाक ते आमी डिसायड करतले थोड्या दिसांनी. सो नेक्स्ट कॅबिनेटान येतली ते ना ते हांव खात्रेन सांगपाक शकना. नेक्स्ट कॅबिनेट इट कॅन कम इन द असेंब्ली बिकॉज देर इज अनदर मिटींग ऑफ द ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट विद नितीन गडकरी जी टुमोरो इन दिल्ली. So there is a conference, so many issues will be decided tintu tehi yetle implementation. So after that we'll take a call after that. Meeting only for Goa or all states? No, that is for all the states. Okay, tintu discuss jatle tintu ne discuss. Okay, but chote kitle state ini revision in this connect, there are various issues on the table, so let's see what gets resolved. You'll come to know kitle state ini implement kele kitle ulle khabar all that we will get the data after the meeting only.